जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, जाका हांव बापा कडसून तुमचे सोरी पाठयलो तो शारोती मुणगे बापासून निबजोता तो स्वताचो आत्मो येतलो तेन्ना तो म्हजे विशीं साक्षी दितलो आनी सुरवातीक तावन तुमी म्हजे सांगाती आसात देखून तुमी म्हजे साक्षी जातले. तुमचो भावात हालो ना जावंक हें हांवें तुमकां सांगलां. ते तुमकां देवस्थानांतल्या बारायतले खरें म्हणल्यार असलो वेळ पावत आयलो की जो कोण तुमकां जिवेशी मारता तो आपूण देवाची भक्ती करता म्हूण समजतलो आनी ताणें बापाक आनी म्हाकाय ओळखूंक ना देखून ते अशें कोत्तले. तांचो वेळ पावतच हांवें तुमकां ह्यो वस्तू सांगल्यो म्हूण तुमकां उगडास जावंक हांवें त्यो तुमकां सांगल्यात.